like, subscribe and get notified. The main accused in land-grabbing case Siddiqui alias Suleiman Khan has claimed that the second viral video was recorded at gunpoint and under police duress after his arrest. He further alleged that plotting is going on to kill him. On Wednesday, Suleiman was produced before Chief Judicial Magistrate at Panjim for a remand in an escape case. He wanted to speak to the media regarding his second video message but was not allowed. सेशन कोर्ट आलतीन आनी आयज सिद्दीकी सुलेमान जो लँड ग्रॅब केसीन मेन एक्यूज आहा ताका हांगासर हाडिल्लो आनी तो मिडिया कडेन आतां उलोवंक सोदतालो पण ताका खंय तरी आतां भितर येयलो आनी तो परत आतां येवन मिडिया कडेन उलोवपाचो आशिल्लो. ताजें म्हणणें आशिल्लें की तो सेकंड व्हिडिओ जो आहा तो ताणें काडूंक नाशिल्लो आनी हेजे बद्दल तो मिडियाक सांगपाचो आशिल्लो पूण ताका उलोवंक दिवंक ना. तो आतां सद्या कोर्टान भितर आसा. तसो तो उलयतलो आमी तुमच्या मुखार अपडेट घेवन येतली. तो सांगूंक सोदता की आपणे जो तो व्हिडिओ काडिल्लो तो आपल्याक जबरदस्तीन काडूंक लायल्लो म्हणून असो तो म्हणूंक सोदतालो. म्हणून आतां तो जेन्ना येतलो तेन्ना आमी अपडेट घेवन येतली ह्या केसी बद्दल. मारियो तें कितें कोत्ता रे? गरयता तें न्हू हें कितें हें रे स्मॉल रे. तूं टीबी पेशंट आनी तूं बरो जावपा जाय म्हूण दोतोर तुजे उपचार कोत्ता आनी तूं हें इस्मॉल तुका कितू लाज लुकसाण कोत्ता जाण तूं कितेंय जावं टीबी ट्रिटमेंट कंप्लीट कर. तुज्या आनी तुगे फॅमिली बरो जालो जाय जाल्यार हो सोरोय सोड. टीबीचेर कोत्तले मात जाल्यार सोड्या सोऱ्याचो साथ जायात जागरूक. टीबी पासून गोंय दवरुया सुखरूप. दादो बरी हुंकली मात तुका ती आसूं रे साखर कंट्रोलान आसा काय ना ती पळय पळया. दादो तूं डायबिटीज पेशंट देखून तूं आयजीच टीबीचो टेस्ट करून घे. आनी तुमी जाण जाय डायबिटीज पेशंटाक टीबीचो चड धोको आसता. देखून मातशें देखून हुंकले मारले जाल्यार हलक्यान सोडनाकाय. रोकडोच टीबीचो टेस्ट करून घेयाय. जागृत जाय गोंय टीबी मुक्त कराय.